दो उय मेल्याय रे जाग जाय म्हजें नांव लांप्याव आनी वो गरम गोंयकार घेवन येयलो तुमकां गोंयच्यो आनी सगळ्या जगाच्यो खबरो. Hola Lampião, como está? Depois de muito tempo. हांव जाणा रे समीर सरान तुका बरी पोर्तुगेज शिकयला म्हणून जाणा पूण यात आमच्या मॉडर्न गोंयकारांक गमता चला कोंकणीन सांगता. Hola Lampião, como está? Depois de muito tempo म्हणजे कितें? अरे Lampião, तू कसो आहा रे? कितल्या तेंपान मेवलो रे सायबा कळ्ळें मरे. पण ते कितेंय जावं ही पुर्तुगेज पळय एक लँग्वेज आहा रे ती सारकी म्युजिकल लँग्वेज कशी. दॅट इज द ओनली लँग्वेज इन द वर्ल्ड सारखे कांतार म्हटलेले भाशेन तुम्ही पळयलां आसतलें ते प्रोफेशनल ते पळय उलयता न्हू सारखे पळोवपाक दिसता एक बरी टोन कितें म्हाका जाय ना तशें म्हणूंक कित्याक आतां पळय ते कशें उलयता पळय समज एक तेका फ्रेंड मेवलो न्हू ते अशें म्हणटा Hola amigo, como está? Depois de muito tempo. म्हाका बरें येयना रे म्हणून कित्याक हांव पुर्तुगेज तितली शिकोंक ना फकत पिरमेरन सेगुंद ग्राव शिकला पूण हांव पोर्तुगेज बरी जाणा आसलो रे. पूण आतां ती कोयंबेल्या आतां तेका WD घालची पडटली कितें म्हणून अशें केल्यार पुर्तुगालाक पावताय. थोड्या तेंपान पुर्तुगेजा टायमाच्यो करियर गरो कुंसोका भोंवपा लागल्यो सायबा बोगोश पयसूय वचपा जाय जाल्यार आनी ती तूं बयसो मेळना जाल्यार ओ माय गॉड लोक कितू आंग काटालो आनी तेंच गुन्यांवना कित्या तूं उबराव मेळना आसलो ना रे. मान बागयन ओडो गायन हालत दलत ती पासाज कच पडटाली दुसऱ्या गांवां पावत म्हळ्यार फाट आनी कूट एक जातालो. Lampião, ते कारेरीचे मात तुवें बेस्ट सांगल्या बरें हांव सांगता तुका कारेरीचे म्हजे भुरगेपण आयल्या पूण शाश्टी भाशेन ना रे चल आमचे तिसवाडीचेच भाशेन सांगता. हांव मरे भुरगो आसलो 9 वर्सांचो आसलो आनी म्हाजी ग्रांद माय मरे ग्रांद माय म्हणजे कितें म्हणटले मॉडर्न गोंयकारांक गोमोंक जाय न्हू. ग्रांद माय म्हणजे शामाय रे पायची माय पुर्तुगेजीन ग्रांद माय म्हणटा कितें म्हणटलो ती ग्रांद माय मरे म्हजी शामाय म्हाका घेवन मडगांव सोयऱ्यांगेर गेली आनी सोयऱ्यांगेर सान घरा आतां पणजे येवपाक जाय न्हू आमी आतां कारेर सोदता रे तेन्ना कारेर न्हू कारेर सोदता ती म्हणली चल चलत राव या कारेर येतेली फाटल्यान आमी चलत रावले रे मडगांव हॉस्पिटला कडेन पावली जाल्यार कारेर येयली रे आमच्या फाटल्यान तेन हात दाखयलो म्हजे शामायन रे ग्रँड मायन हात दाखयलो कारेर मातशी फुडें वचून थांबली. त्या तेंपार ते स्टॉप बस स्टॉप फास्ट स्टॉप तोहले नासले राव रे म्हटल्यार रावताली आनी हात दाखयल्यारूय रावताली कारेर रे. तेन जसो हात दाखयलो ती कारेर येयली आमच्या फुडल्यान मातशी फुडें थांबली आनी तो ड्रायव्हर मरे कारेर चालूच दवरून आहा कित्याक आमी बसतल्यान झूम करून वयतलो म्हणून गमलें न्हू. म्हाजी घरान माय मरे भितर सरली कारेरीर आनी हांव उरलो. अरे हे कंडक्टरान कसली बॉब मारली रे सायबा. राव रे म्हणलो मात्रो आहा आमचो मात्रो उरलो म्हणून. आतां हांव मात्रो रे हांव 9 वर्सांचो भुरगो मरे म्हाका मात्रो करून सोडलो मरे हेणे. राव रे मात्रो उरला म्हणलो तो रावलो हा ड्रायव्हर मागीर घेतलो म्हाका भितर. हे हांव खूब पाट चिंता रे जरूय तर तेणे म्हाका मात्रो म्हणो नासलो जाल्यार हांव थिंगाच उरतलो आसलो काय कित कोत्ताय रे अशें केल्यार पणजे पावताय कित म्हणटलो. जर्मन गांवच्यो व्हॉक्सवॅगन मुळो गाडयो लांप्याव ती गाडी थंय सदां कन्फ्यूज जातालो. बाकी सगळ्या गाड्या इंजीन मुखार आसताले हे इंजीन मरे म्हाका दिसता तेणी मिस्टेकीन ते सामान घाताय ते हाटल्यान दिक्की गायन सोडे. अरे Lampião हे सारखें सांगलें तुवें व्हॉक्सवॅगन गाडयेची. एक सारदाजीन मरे व्हॉक्सवॅगन गाडी घेतली ती बेबो म्हणटा पळय ती तूं आनी ते आपणाचे बॅग काडून फाटले तर डिकी ओपन कर जाल्यार इंजीन पळयलें. आतां बॅग काडलें मागीर आतां कितें करतलो
फुडल्यान इंजीन आहा न्हू आसता न्हू तेका आसलें ते कंपनीन एक्स्ट्रा इंजीन दिला म्हणून फाटल्यान आनी हूंय घालतलो सामोण काडले सिटार दवरले आनी ती दिकी धांपली फाटली आनी गेलो. हायवेचेर मरे वयता आसतना तेच्या फुडल्यान मरे एक गाडी बंद पडलेली आसली. तेणी बाबड्यान मेकॅनिका काडून ते मेकॅनीक खूब दोग तीग जाण कोत्ता रे काम गाडयेची. सारदाजी थिंगा थांबलो मरे आनी तेंका पळोवपाक गेलो कितें जालां काय म्हणून. ते म्हणलां तिची इंजीन फेल जालें. कांय परवा ना म्हणलो आपणाची इंजीन आपणा कडेन एक्स्ट्रा इंजीन आहा फाटल्यान आपणाकडे गाडयेक म्हणलो 2 एक्स्ट्रा इंजीन आहा तुमी काडून घाला म्हणलो. ते मेकॅनीक येयले मरे हेचे इंजीन काडले मरे आनी ते गाडयेक घातले बसयले आनी ती गेली म्हणटू. मागीर सारदाजी येयलो आनी बरें उदक बा पिलो आनी गाडी स्टार्ट मार जाल्यार स्टार्टूच जायना. पळय जाल्यार फाटले इंजीन दिले न्हू फुडें गेलो इंजिनाक कितें पळय जालां काय पळोवपाक. फुडलें तर बॉनेट ओपन कर इंजिनूच ना. अरे तेका एकूच इंजीन आसलें ते गाडयेक सगळे गाडयांक फुडलें आसता न्हू इंजीन. हे गाडयेक फाटल्यान आसलें पिसो न्हू. एका दिसलें कितें एक्स्ट्रा कंपनीन एक्स्ट्रा इंजीन दिलां ते इंजीन काडलें तेका दिलें हेजी गाडी उरली तुवें. सारकें मरे लांपया रियल 55 वर्सां पुर्तुगेजांनी इंडिये गांवचे अधिकारी तेंगे एरोप्लेन गोंया येवपाक दिनाय म्हूण ते पुर्तुगेजान ट्रान्सपोर्ट एरियोस द इंडिया पुर्तुगेज म्हूण एक एअरलायन कमेस केली म्हणजे इंग्लिशीन एअर ट्रान्सपोर्ट ऑफ पुर्तुगेज इंडिया. ही एअरलायन 1995 सावन ते 1961 वर्सां पासून चल्लोल्यो. तेक शॉर्ट फॉर्म नाव दिलोलें TAIP टायप. पूण तेतूंक चडशे गोंयकारां भोंवपाक नोशपा नासलोली ना म्हूण तेंका तांक जायना आसलोली. थोडे पुर्तुगेज गोंयकार दाबोळसून दामान आनी दिव हे गांवां भोंवताले आनी म्हयन्या एक फावटी गिराक जाता ते प्रमाणे तेंगे अभियान आफ्रिकाकूय वचून येताले. पूण बाकी इंडिये गांवांनू कितें इंडिये अधिकाऱ्यान तेंगे जाग्यान अभियान भोंवपाक परमिशन दिवना रे. म्हाका लांपयाव हे तुवें सारकें उलयलो. पुर्तुगेज आवियाव मरे तुवें पळय सांगलें ना आवियाव. आय सायबा ह्या मॉडर्न गोंयकारांक कितें सांगतलो ते इंग्लिशीन सांगचें पडलें नाल्यार कोंकणीन. आवियाव म्हणजे एरोप्लेन रे प्लेन. पुर्तुगेजीन ताका आवियाव म्हणटा. कोणाक म्हणोंक येता ते आबियाव म्हणटा. कमलें न्हू. एनीहाव लांपयाव तुवें पळय सांगलें रे ते आवियावाची खबर. टॅप एअरलायन ट्रान्सपोर्ट एअरियो पुर्तुगेज म्हणटा ती हांव सांगता तुका तेजी खबर. म्हाजे पायचो भाव मरे काजार जावन आफ्रिकाक गेलो बायलेक घेवन. आफ्रिका ओरिएंताल पुर्तुगेज म्हणटा तुय. आनीक मागीर 20 वर्सांनी तो पोत्तोन येयलो. तेका भुरगीं जाली भुरग्यांक बायलेक घेवन पोत्तोन येयलो आनी येयलो म्हणून हूंय रे सारको आमचे मेरशे दोंदार आमच्या घरान येयलो. आमचे घर धाकटुले रे ते अशें न्हंयांचे धाकट्या न्हंयांचे रे थिंगा येयलो. पूण तेकाय म्हणून हें आहा ना तो घराचो पुतूच न्हू. 20 वर्सां 30 वर्सां भायर जाल्यार कितें जालें त्या घराचो पुतूच न्हू तो कितें म्हणटलो. येता आसतना मरे तो येयलो मरे तेज्या फाटाफाट ट्रक येयलो बागाज घेवन. आय सायबा ह्या मॉडर्न गोंयकारांक सांगचें पडलें बागाज म्हणजे कितें पळय तें. बागाज म्हणजे मरे कोंकणीन सामोण. तो सामोण घेवन येयला तो आनी इंग्लिशीन बॅगेज आपणाची बॅगेज येयली आनी पुर्तुगेजीन बागाज म्हणटा. गमलें न्हू. तो बागाजाचो ट्रक येयलो आनी तितूंतले मरे हांव 5-6 जाण सारके खोडे गांठ रे सारके भोंव सारको हे मरे ते सामोण काडटा रे. येदी व्हडली एक पॅट रे सायबा 3 मिटरांची कितें रूंद रे सारकी हेवी. ती मरे तेणी 5-6 जाणांनी उखलून हाडली मरे आनी आमच्या वसऱ्यार दवरली. वसऱ्यार आमचे देव आहा पळय थिंग आनी थंयच आमचे डायनिंगूय आहले. धाकटें घर न्हू. पळय जाल्यार आतां आमी पळयता रे हांव आनी म्हजो भाव गॅबीसर रे आमी पळयता रे हे पेटीन कितें भरलां पळय तें आमकां तें टेन्शन. गॅबीसर कितें म्हणटा रे तितून भरपूर
चॉकलेटी हाडल्या म्हणलो तितीवन हांवें जालें च्या चॉकलेटी हांवें जालें तितून बरें आफ्रिकाचे भांगार आनी दुडू हाडले आसतले भांगार दुडू आनी डायमंड बी आतां दोगांय आमी रावल्या केन्ना काय तो ती पॅट ओपन करतलो आनी आमकां भितर कितें आहा तें पळोवपाक मेळटलें म्हणून गे भितर रावल्यार आपूण चॉकलेटी खावतलो म्हणून सारकें कितें म्हणटलो जालें म्हणटो 7 वरांचो टायम जालो सांजचे तिव येयलो मरे आनी ती पॅटीचें कुलप काडलें रे लॉक रे काडलें आमी रावले आतां पळोवपाक म्हजो भावानी हांव पळोवपाक कितें आहा तें भितर पळय जाल्यार उगड जाल्यार कितें सांगो तुमकां अशी कितें सांगो रे आवय सगळी लातारी आय सायबा लातारिया म्हणजे पोरो मॉडर्न गोंयकारांक समजावचें पडलें लातारिया म्हणटा कितें पळय तें लातारिया म्हणचे ते हे रे लाता मरे ती सार्दीन ती अशी ओवन काडून ते सार्दीन दुसरे कॉर्न बीफ अशे ओवन काडपाचे आनीक हॉट डॉग आनीक टुना ती सगळी ती लाता तितून जेवण आसता कमले मरे तेका लातारिया म्हणटा ती तिवन मरे 2 सार्दिनाची काडली 2 कॉर्न बिफाची काडली 2 आनी कितें काडले हॉट डॉग आनी 2 टुना काडली आनी ओपन केली मरे आनी मेजार जेवण काडलें आनी तेजे तितूची भुरगीं मरे बसोंक जेवपाक बसली आनी आमकांय थंय येले जेवपाक आमकांय बसयले दोगूय तेंच्या मदें आमची कजनच न्हू ती तेंच्या मदें आमकां बसयले आवय कितें जेवण रे सारकें सार्दीन रे कॉर्न बीफ रे टुना आनीक सॉसेजीस हॉट डॉग म्हणटा ते आमी जेवले रे बरें दुसरे दीस सकाळीं मरे सेम थिंग चाये कडेन सेम तशेंच काडले आनी पाव हाडटा रे तो पाव पदेर पाव मागीर कितें जालें देनपारां जेवपाचो टायम येयलो मरे सगळें जेवण काडलें तशेंच मरे सार्दीन आनी कॉर्न बीफ आनी ते सगळें काडलें मरे आनी आमी जेवपाक बोल्ले रे आमी बोल्ले तेंच्या मदें आमची कजन न्हू ती फूल फॅमिली अरे कितें सांगू तुका एक पयसुलो सोयरो येयलो रे कारांजालेंचो म्हज्या तितीवाचे बायलेचो भाव कारांजालेंच्यान येयलो आतां तेकाय तेणे आमच्याच मदें जेवंक बसयलो तितीवन रे तो येयलो न्हू जेवणाच्या टायमार तेकाय बसयलो जेवपाक पूण कितें सांगू क्रॅब मेंटालिटी रे गोंयचो क्रॅब मेंटालिटी सारकी क्रूक रे अरे आमी जेवता मरे तोय जेवता आमकां असो पळयता रे सारको अशे वांकडे दोळ्यांनी म्हण कित्याक तें आतां जेलसी तेणे हाडलां तें सगळें आनी आमी तेंच्या मदें बसून जेवता ना रे अशें पळयता आमी जेवता म्हणून क्रूक मायंडेड सारको क्रॅब मेंटालिटी जेवण जालें मरे मागीर तितीव कितें कानान सांगता रे आमी आयकलें तितीव कितें सांगता रे तुवें म्हणलो इतलें घेवन येयला तूं तुजी भुरगीं नाका म्हणलो तूं तेंकां कित्याक खावयता भावाच्या भुरग्यांकू पळय म्हणलो ते कशें जेवता पळय ते कसो करून माल कितें रे सारको कितें म्हणटलो आनी आमी भुरगे रे तेन्ना आतां जाल्यार एक लावपाचें न्हू कानपटे बरोबर तेका म्हणलो कितें आपणाचें म्हणल्यार एक घर आहा कारान जालें तूं थिंगा येवन राव कित्याक तुज्या भावाच्या भुरग्यांक खावयता काय म्हणल्यार तुजी भुरगीं ना जेवण घेवन येयला तूं ते बायले सगळे सार्दीन बार्दीन जेलसी रे आनी हो मरे चेंज जालो आमचो तीव चेंज जालो सगळी हाटली पोटली बांदली आनी बायलेक भुरग्यांक घेवन गेलो त्या घरान रावपाक कारण जालें पूण ही पेट व्हरोंक ना कित्याक सांग आवय ती व्हरोंक जाता तिका 5-6 जाण मनीस जाय फुडें गांठ व्हरपाक म्हणल्यार तो कितें करतालो 2 दिसांनी येतालो मरे बॅगां घेवन येतालो मरे ती पेट ओपन करतालो आनी तितूनली थोडी सार्दीन आनी कॉर्न बीफ आनी ते काडटालो व्हरतालो 2-3 दिसांचे आनी पत्ते लॉक करतालो वयतालो आनी आमकांय दिनाहलो कितें मरे मायंड कोल्ली मायंड पळय धटी मायंड आमकांय दिनाहलो जावं म्हणटू आतां तेजे वचपाचे दीस येयले मोसांबीक थिंगा आफ्रिकाक पत्ते वचपाचे दीस येयले आनी आमकां व्हडली व्हडीक उलयता रे व्हडली कितें आपूण म्हणटा आमची ट्रान्सपोर्ट हांव कितें काय म्हणटा टॅप ट्रान्सपोर्ट आयरेओ पुर्तुगेज कितें काय म्हणटा शी व्हडली उलयता रे आतां हांव ते मनान चिंतालो रे
आमकां केन्नाय अभियान बसोंक मेळत काय? कित्याक आमचो पाय शेतकामती न्हू, एन आय एम ए फार्मर सन. सो आमच्या नशिबान केन्ना मेळत काय आमकां अभियानाचेर वचपाकू प्लेनार? व्हडले व्हडले उलयता रे, कितें प्लेन काय म्हणटा पोर्चुगीज तो ट्रान्सपोर्ट ट्रान्सपोर्ट टॅप रे, ट्रान्सपोर्ट पुर्तुगीज अशी व्हडली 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 उलयता. हांव चिंता जाता, आमच्या नशिबान आसल्यार बरें हांव म्हटलें. आनी तेणे मारे काडले म्हाका एक वयतासे एक बॅग दिले, बॅग धोयेंच बॅग मरे, आनी तेजेर तांबड्या लेतरांनी बरयलेलें टॅप म्हणून, आनी सकयल बरयलेलें ट्रान्सपोर्ट पुर्तुगीज म्हणून. ते म्हाका दिलें. हांव इस्कोलाक वतालें मागीर. कितें जालें, तें तसोच उरोना न्हू रे, तें मुदार जाता न्हू. आतां मागीर आमकडेन 4 पयशे म्हाकडेन जाले. थोडे वर्सां फाटीं हांव फॅमिलीक घेवन टुराक गेलो. मेक माय ट्रिपीन पयशे भरले, तेणी आमकां सगळे केले. जर्मनी, फ्रांस, स्वित्झर्लंड, माउंट इटलीस, आनी ते सगळे दाखयले. फ्रांस, जर्मनी, स्वित्झर्लंड सगळे, आनी UK बा. हांवें तांकां कितें सांगलें, पूण ते फ्लायट कितें रे सायबा, तेणी पळय आमकां पळय येले न्हू मेक माय ट्रीप, पूण बेस्ट सारखे पॉश सारखे रे, भितर सारखे वॉश एवरीथींग पॉश. आनी तेंच्यो ते एअर होस्टेस कितें सांगो तुमकां, सारखे सुंदर रे, सारखे ब्युटिफूल, सारखे फिल्म स्टार कशी रे, शी ब्युटिफूल फिल्म स्टार कश्यो. आनी ते येता मरे, आनी तुका इंचात्ता बेल मारली जाल्यार धांवन येता रे, आनी इंचात्ता वॉट कॅन आय हेल्प यू, पैची करून उलयता, वॉट केलें न्हू, पूण बरी दिसता रे, बरी सुंदर दिसता. आमी सगळो टूर काबार केलो मारे, परत UK गेली मारे. आमी तांकां कितें सांगलेलें, मेक माय ट्रीप UK सान आमकां पोर्चुगलाक वचोंक जाय 4 दिसांक, कित्याक आमचे कजन आहा न्हू पोर्चुगलाक. पूण आमकां फकत ते तिकेटी जाय त्या फ्लायटाच्यो, ट्रान्सपोर्ट पुर्तुगीज टॅप एअरलायनीच्यो. तेणी आमच्याच पयशांनी बूक केले आमकां. सो आमी ती कितें काडलें, आमचो टायम जालो, ते टूर काबार जालो, आमच्या कॉस्टा तेणी तिकेट बूक केली. आमी ती हितून प्लेनार बसले. पोर्चुगीज एअरलायन टॅप ट्रान्सपोर्ट पुर्तुगीज. कितें सांगो तुमकां, शी लांपी, हांव कितें सांगो तुका, हांव कितें म्हणून सांगो. अरे ते आमचे गोंयचे ट्राक तरी अदीक बरे, पूण वो फोटारे रे सारखे, ट्रान्सपोर्ट पुर्तुगीज सारखे फोटारे रे. मातशें फुडें गेलो कॉंग सारखे, आमचे गोंयचे ट्राक तरी बेस्ट सारखे ओल्ले रे. आनीक जाले मरे फ्लायट. आनी तेंच्यो पळय त्यो एअर होस्टेस, शी तेंकां पळोवपाचें न्हू, शी अरे सारक्यो म्हात्र्यो धोंकऱ्यो, तोंड भितर गेल्ले, दांत भायर सरलेल्यो, तोचल्यो रे एअर होस्टेस. पाड पडले रे सारकी, शी मुडूच ऑफ जालो. व्हडले व्हडले उलयतालो ना रे त्यो हेजी ट्रान्सपोर्ट पुर्तुगीज. देखून म्हाका तितून वचोंक जाय आसलो, देखून हांव गेलो. कितें सारको फटारो, आनी ते तेंच्यो एअर होस्टेस सारक्यो म्हात्र्यो धोंकऱ्यो भोंसऱ्यो तोसल्यो. कितें म्हणटलो रे, अशें केल्यार पुर्तुगालाक पावताय सायबा बोगस. चलात तर आयकोया आमी आतां एक पुर्तुगेज कांतार. Não sei se a saudade fica, se ela vai embora, se ela vai embora, se ela vai embora. Não sei se a saudade fica, se ela vai embora, se ela vai embora, porque gosta de mim. Encosta tua cabecinha no meu ombro e chora, e conta logo tua mágoa toda para mim. Chora no meu ombro, eu juro que não vai embora, e não vai embora, e não vai embora. Chora no meu ombro, eu juro que não vai embora, e não vai embora, porque gosta